तुका इस्कॉलांत वयता जाल्यार हांगासर हो टॉयलेट आसलो आनी आमी हेतून टॉयलेट मुतोंक भितोंक येत वयताले. पूण आतां अचानक मोडलो म्हण आमी आमकां शॉक लागलो. कित्याक असले जे संडस बांदप हे कित्या खातीर, तर हे गोंयच्या आनी म्हापशेच्या हिता खातीर आसतात ते. कित्याक कोणी रस्त्यार पिसाब करचें न्हू, संडसाक भायर बसचें न्हू म्हणून टॉयलेट बांदता. आनी आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कितें सांगता, कोणी शेतान धांवूंक पावना, कोणी रस्त्यार मुतोंक पावना. तर हांव विचारता ह्या सरकाराक, हे जे संडस आसा ते रिपेरी करचे, तुमी मोडून जमीन दोस करून तुमी कितें करपाक येवतल्यात? मागीर तुमी अशें दाखयतात कितें, पूण जी स्मार्ट सिटी करपाक गेल्यार थंय संडसूच ना. जर कोणाक जर पे संडस ना आनी फ्री संडस ना, तशें म्हापशान करूंक सोदता काय म्हणटा. आनी हांव एकूच विचारूंक सोदतां, आमचो म्हापशाचो कॉन्सुलर जो आसा, एक ह्या वॉर्डाचो कॉन्सुलर आसा, आनी जो सी एम जो आमचो डेप्युटी सी एम जो आसा, तेजी स्पिकर, तेणी केन्ना हेची एक्शन तेंच घेवप ना. हेंनी फक्त जमनी हडप करप आनी असले म्हणून तेणी ताका हात घालप काय म्हणटा. हेणी हांव म्हणटा, तुका लोकांनी निवडून कितें हाडला तर कितें तरी विकास करपाक. तूं विकास साठी आनी तूं फिकास करताय मरे. हय, तूं विकास कांयच दिश्टी पडना. आयज आख्या म्हापशान पळय सगळीं घाण पडलेली आसा. आं, हे तूं हें काम करचें सांगून तूं असलीं कामां करता काय म्हणटा. हांव एकूच जर म्हणटा, ह्या आमच्या जो म्हापशाचो आमदार आहा तेणी हेजेर बरें लक्ष घालें बाबा. आनी तुज्या बापायन केलां न्हू, तेजेर तूं बरें करूं नाका, हे वायट करूं नाका, हे लोकांचे श्राप घेवं नाका, हे श्राप तुका बुजतले. असले तूं तर हे गरीब म्हणजे संडस जर मोडूंक लागलाय, तूं हांव वायफाय वचूंक शकताय, गरीब लोक खंय वचूंक शकतले असल्या संडसांनी. हे संडस मोडल्या न्हू ते ताबडतोब बांदून दियात, नाल्यार फुडें आमकां एक्शन घेवची पडटली. आनी पुलिसान जर पुलिसीन त्या जेसीबीक जर जेसीबीवाल्याक जर आपयला जाल्यार तेचेर कडक कारवाई करची, नाल्यार आमकां ते आंदोलन करचें पडटलें. पुलीस स्टेशनार बसून पुलिसाक हाय हाय करचें पडटलें, ते करून रावं नाका. जे तुमी जे कंप्लेन पावला ते बरें एक्शन घेयात, आनी गोंयचे आनी ह्या वडाचे जे जनतेक सुरक्षीत आनी बरें संडस दिया. इतलेंच मागून ते बरें सांगपाचें म्हटल्यार मेन म्हटल्यार कालची गजाल, जे मोसंडीचो इशू झाला पळय, तेका परमिशनूच ना आनी काम तेंचे कालच्यान भितरच्यान काम सुरू करतात ते. आनी आतां पळोवपाचें गेल्यार दुसरो इशू म्हटल्यार संडास, मुन्सिपाल्टीची परमिशन ना, कांय ना कांय ना, डायरेक्ट डी सी पी येता आनी संडास उडयतात तो डायरेक्ट. आनी आमचो जो मुन्सिपाल्टीचो चीफ ऑफिसर आहा पळय तो सारको वागना. चीफ ऑफिसर आहा तो जाय तसो वागता आपणाक. आनी चीफ ऑफिसराचें मेन सांगपाचें म्हटल्यार तो परमिशन ना म्हणून सांगतालो तेका. वयर मोसंडीचे हे आहा पळय वर्कशॉप, तेकाय ना आनी हेका बी परमिशन ना. डायरेक्ट येवन जाय तशें उडयतात तुमी येवन. म्हटल्यार हें कितें चल्लां, हें फाल्यां सकाळ आमच्या घराचेर हाडून घालतले तुमी. आं ना, परमिशन ना कांय ना, डायरेक्ट मोडलें. आं मोडलें म्हणटलें मागीर. हें कितें चल्लां? अरे बाबा, मातशें तरी सुदरात रे, कितें आहा तें कायद्यान परमिशन घेवन करात. मागता देव बरें करूं. मागता वॉर्ड नंबर 10, वॉर्ड नंबर 10 जे एरियेन आतांचो कावन्सिलर हांव मिश्रा, प्रिया मिश्रा, प्रिया मिश्राच्या वॉर्डान आमी आसा. आनी तेज्या वॉर्डान एक जर वणको पडलो जाल्यार तिका खबर आसपाक जाय, ते वणको पुरून काडपाक जाय म्हूण. आनी तेज्या वॉर्डान ती चॅरपर्सन आसतना, म्हाका तरी एक दुबाव दिसता की चॅरपर्सन आसतना तिणें कदाचीत रेजोल्युशन पास करून घेतला आसतलें काय नासतलें. आमकां डॉक्युमेंट कळतलेच. पूण तिच्या वॉर्डान जेन्ना ही गजाल म्हणल्या, तिका कॉन्फिडन्सान घेतला काय घेवंक ना म्हाका खबर ना. ते तमाम म्हापशेकारांक हांव सांगूंक करता, म्हापशान इतले संडास आसा. मुन्सिपाल्टीन जागो एक्वायर केलो, ही 20-25 वर्सां पयली जागो एक्वायर केलो. मुन्सिपाल्टीचो जागो पब्लिकाचो जागो जालो. आतां जर म्हणलो प्रायवेट जे सी बी कोणाची तरी येयली आनी तेणी म्हणलें, तेन्ना म्हापशेचो बाब MLA जोशुआ जो आसा, तेज्या कारकिर्दीन म्हापशा शहराची आमच्या ह्याच वॉर्डान मातशी तकली वयर पडटा. थंयसर मोसंडीचो जागो तो कोण तरी घेता. आनी होय आतां पळय, मोसंडीचे जागे तुमी घेतात आनी मुन्सिपाल्टीचे संडासाचे सुद्दां जागे जर तुमी घेवं लागले, जाल्यार उरलेले कितें आमकां आहा गोंयकारांक? म्हापशेच्या बाबतीन उलोवंक गेले जाल्यार म्हापसा नगरपालिकेचेन हो संडास जो येता हो पब्लीक मुन्सिपाल्टीचे हितून पडटा, तेन्ना विदावट परमिशन हो कसो मोडलो? JCBचो जो ओनर जो कोण आहा तेणी कोणी तेका सांगलें बाबा तूं वचून मोड म्हणून? जर मोडलें जाल्यार वॅलीड परमिशन ना. जर बांदला आतां एक कदाचीत दिसता आमकां किंवां आतां ते डायवर्ट करतले आमी हो नवो बांदता म्हणून, अशें जरी तकलेन येतले. नवो बांदता जाल्यार अख्ख्या म्हापशान आमचे खोर्लेन 2-3 संडास अशे पडलेले आसा. कितकी तरी वर्सां जालीं ती टाकी ओवरफ्लो जावन ते भायर वचताली घांटी, आनी आयज पासून ते संडास सारके जायना. पूण आमी आयज हांगा येयलेले आसा मुद्दम
ह्या वॉर्डांत आजपासून हांगा प्रेजेंट काउंसिलर जी आसा मिशाळा, फाटल्या दिसांनी ती चेअरपर्सन आसली, तिचो एक सुद्दां स्टेटमेंट हेचेर कित्याक लागून ना, ताका लागून आमकां दुबाव मारता खंय तरी हांगा कोणाक तरी शॉपां बांदून दिवपाचें आसा किंवां भितरसून म्युनिसिपालिटीन आसतना भितरसून कितें तरी बांदगडी केल्या आनी भितरल्या भितर हो मोडला म्हणून. हो पयली जागो कोणाकचो आसलो, कोणाच्या नांवार आसलो, आनी कोणी गोवमेंटान जर घेतला आनी गोवमेंटाक जर दिला जाल्यार विदाउट परमिशन ऑफ गोवमेंटान मोडीन गोवमेंटान सायनान कसो मोडलो म्हणून अख्खो म्हापशेकारांक मोठो प्रश्न पडटा. आनी हेजेर खरोखरच हांगा इतले जर भानगडी जर आहा बारीक बारीक हेतून तर आख्या म्हापशे शहरान कितें म्हणून आसतलें, हेजेर आमकां आयज निर्णय जाय. आनी म्हापशेचे MLA आमकां हेजेर स्टेटमेंट दिवपाक जाय की बाबा तुका सांगून तुका सांगला आनी मोडला काय मोडूंक ना तो. तेन्ना आमी मागता की म्हापशेकारां कडेन हे बारीक बारीक गोश्टी आसा तुमी साजी धरूं नाका, हेजेर खरोखरच आमी विचार करपाक जाय म्हणून. हांव सचिन दिटलेकर, हांव ह्या वॉर्डाचो देख प्रतिनिधी. आनी काल म्हाका शेनवारा की आयतार दीस काल म्हाका कळ्ळी गजाल की वा आमचो टॉयलेट डॅमोलीश केला म्हणून. डॅमोलीश केला म्हणजे कोणें केला तो कोण आतां लोक कितें जाणा, हो म्युनिसिपालिटीचो जाणा की लोक प्रत्येक जाण येता वयतालो पयलो हा म्युनिसिपालिटी दिसता तो मोडटा नवीन बांदता अशें प्रत्येकाचो विचार, हांव कोणें विचारूंक वचोंक ना कोण. काल म्हाका कळ्ळें की हांवें इन्फॉर्मेशन काडली अशें अशें कळ्ळें की हांवें एकट्याक हें केलो, आरे GCPचो नंबर बी तेज्या कडलो हांवें मागयलो घेतलो नंबर काडलो हांवें तेजो. आनी म्हाज्या एका फ्रेंडाक हांवें धाडलो तो, आरे अशें अशें म्हटलें जालां आमच्या वाड्यार म्हटलें ते पळय कितें तें कशें कितें. तेणें रोखडीच इन्फॉर्मेशन काडली की ती GCP वालो म्हणलो हांगा कुचेलचो कोण तरी कुचेलचो, तेणें ताका तेजे काल वचून तो नंबर बी घेतलो सगळे GCPचो फोटो बिटो काड. आनी हांव हाका म्हाका प्रश्न पडटा की वा आतां हेका 40 वर्सां जालीं, म्हणजे 40 वर्सां हे आतां ताका कितलेशेच काउन्सिलर येवन गेले हांगासर आमच्या वाड्यार. 10 नंबर पयले 8 नंबर 8 आसलो, मागीर 9 जालो, आतां 10 जालो. कितलेशेच काउन्सिलर येवन गेले, केन्नाच कोणें हांगासर हेका हात लागलो. आतां तो थोडे तेप आतां तो बंद आसलो कित्याक तेजी गळटी लागलेली. फाटल्या तेंपान सुद्दां हांवें एकदां इश्यू केल्लो हेजेर की ओर परत रिपेर करचो म्हणून, कित्याक हांगासर एक 5-6 घरां आसा तेंकां संडास बी ना हांगासर, तेन्ना हो तेंकां यूज जातालो. आनी अशें कोण लोक पब्लीक येता आनी तेंकां हांगासर टॉयलेट आनी पे टॉयलेट कर म्हूण सांगलेलो हांवें तो थंय सांगलेलो की पे टॉयलेट करा असो, की तेजेर कोणें कांय लक्ष दिवंक ना. आनी सडनली काल हो शेनवारा येयलो GCP घेवन येयलो आनी डॅमोलीश करून दिलो. आनी दुर्दैव्य म्हणजे कशें की पळय फक्त हे पळय हे घर आसा ते एक चेअरपर्सनाचे हे, आनी थंयसर इतले फाटल्यान तेजे घडटा जाल्यार एक चेअरपर्सन आमची काउन्सिलर येना हांगासर आनी विचारी ना ते GCP वाले की बाबा तुका कोणें हो डॅमोलीश करूंक लायला तो, कितें आसा तुज्या कडेन परमिशन, म्हणजे कितें म्हणजे आमी विचार करपाचो हेजेर की कशें कितें हें चलता. आतां गोवर्मेंट म्युनिसिपालिटी चलता तीच कळना. आं 2 मिनटां धेप भायर काडलीकूच ताका हांगासर येवंक जाय आसलें, तेणें पळोवंक जाय आसली की बाबा तुवें डॅमोलीश करता हें खंयच्या आदाराचेर. हांवें काय तुका सांगूंक ना म्हाज्या वॉर्डान पडटा जाल्यार हांवें सांगूंक ना. बाबा आमी मागीर एका एकट्यान चेअरपर्सनाक फोन मारलो, चेअरपर्सन म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना, आरे कितें चल्लां हें आतां म्हापशान, जे कोण फाल्यां हेका आमी घरान रावता हाडटले बुलडोजर आनी म्हणून उडयतले आमचें घर म्हणटले, अशी परिस्थिती चल्ल्या. जेन्ना हांव म्हापशेकारांक विचारता हो इश्यू कित्याक हो टॉयलेटीचो, तो लोकांनी धरूंक जाय सारको की हो पब्लीक फाल्यां हेका हे पब्लीक हो टॉयलेट तोडला पळय. हांव सांगता कोणें तोडला आनी कोणें हेजेर सांगला ते GCP वाल्याक. म्हाका आत्तां फोन येयलो की GCP वाल्याक पुलिशेन आपयला म्हणून, ताका आपयला दिसता कितें. आतां म्हाका खबर ना पळयतलो हांव वयतलो तेन्ना हो कोणें ते GCP वाल्याक सांगला आनी तोडूंक लायला पळय तेणें फाल्यां सकाळी कोणूय आसूं तो तेणें हो कंप्लीट आपल्या स खर्चान हो टॉयलेट बांदून दिवचो हांगासर. यूज लोक करूं नाल्यार ना करूं पण हो टॉयलेट आसलो तसो हांगासर तेणें आपल्या खर्चान करूंक जाय. कोणें सांगला तेणें हेजे तेजे पयशे घेवन न्ही, कित्याक तेणें म्हाका इन्फॉर्मेशन कळ्ळी की एका मनशान कोणाक सांगला आनी त्या मनशा खातीर थंय हो टॉयलेट डॅमोलीश केला. तेन्ना हांव मागतां की कोणें केला आनी पुलिसेन हेजेर इन्क्वायरी करची, सारकी इन्क्वायरी करची, नाल्यार आमी फाल्यां पुलिसेच्या दारान उबे रावतले. वो हांव स्टंट दिता तेंकां कित्याक हेजेर आलतू वालतू सोडून कांय फायदो ना. आमी कितें उलयतान वयता तशें ना, हेजेर आतां एक्शनूय जावंक जाय. कित्याक आमी लोक ते कितें म्हणटा वो उलयतलो वयतलो रे कांय ना रे 4 दीस 8 दीस मारतले ना. आतां स्टँड घेवंक जाय, वो स्टेप वो असो घेवंक जाय की निर्णय कितें तो दिवंक जाय आमकां, जाल्यारूच हेजेर एक्शन येतली. थँक्यू.